बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 139 वाक्य 7 आणि 8. Psalm 139 verses 7 and 8. तुझ्या आत्म्यांत हांव खंय म्हूण वचों, तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण पळापळ घेवं. सर्गार हांव चडन जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. मोगाचेनो, आयच्या ह्या बागी दिसा सर्वेस्पराचो सांगात आमचे बोवारी आसा आनी त्या सांगातपणांत हांव खंयसरी चुकोवन वचोंक आमकां जायना म्हणलें किर्तनगार सांगता. वडातरेगान सर्वेस्पराच्या सांगातपणाचो अनुभव जोडूंक आमी तयार जाल्या. विशेष करून आमचे बोवारी आसचें ताचें हाजीरपण बगूंक सोमयाक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 21 पेज 30. नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सगळीं सो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय. सगळीं सो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय. देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावताय. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावताय. आमच्या मोगान मरण तुका समर्पिताय. आमच्या मोगान मरण तुका समर्पिताय. नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. जिणयेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. जिणयेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. तुजें तोंड बुसवून आशेव हांगा रावल्या. तुजें तोंड बुसवून आशेवन हांगा रावल्या. ये जेसू ये आमकां मेळोंक तूं ये. ये जेसू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कुर्पेचे देण्या भंडार घे.
Jesu Christa Undia ruparli punascha Namo Namo Surundara Sacramentantam Karakcha Alleluia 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 Argani oglam tuka sumya jiswaradan stuti manani महिमा तुका फवो या दिसा कधी तुका मेर करीता सर्वरीतीने बरे भलाई की आमका देव तुझ्या संगत पणांची ओंचे भक्तवे आमका फवो केलाय तुझ्या संगत आओ सकाळी सोवेळ करसू आमका तो आशीर्वादित केलाय हालेलुया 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 एक सस्वाच्या खणात इतलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार ह्यातूत विचारू काक तुकाच हुमटून काडन दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जातें आनी तो तुमचें उतर आयकातो ह्या उतरा मारिफात अपोस्तलांच्या जिवितान भावार्थाक आद्यता दिवन जिणी जियोंक उत्तेजन दिलेल्या मोगळा जेजू तुका आमी अर्गां दिताव देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर तुमचो विश्वास दवरा म्हणल्या उतरा मारिफात आमकां सर्वांक तुजेर विश्वास दवरन आमकां रचलेल्या बापा संगी एकवटचें आनी त्या बापाच्या सांगतपणान जियोवचें भाग फावो केल्ल्या खातीर मोगळा सोमया तुका अर्गां आनी होगळाप दिताव बापाच्या कुशेक खालती मान घालन तो ह्या संवसारांत आयलोय एक साद्या उंड्याचें रूप घेवन आमचे मदें वस्ती करून आमकां तुज्या बळान आनी सक्तीन भरताय सोमया तुजी ती दैवीक कृपा आनी आदार आमचें जिवीत अर्थाभरीत करच्याक आनी आमकां तुज्या मोगान भरच्याक सदांच तूं राखून आसाय जाणवायेचो ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 1-2 पृथ्वेच्या अधिपतीनो नितीचो मोग करा प्रामाणिकपणान सर्वेस्पराचें ध्यान करा साद्या काळजान ताका सोदा कित्याक ताची परीक्षा करिनात तांकां तो मेळटा ताचेर आपलो विश्वास सांडिनात तांकां तो आपली वळख दिता वै सोमया निरंतरी तुजेर पातयेवन आयलेल्या हर एकल्यांक तुवें बापाची वळख दिली सर्गीचो बाप कितलो कणवळो आनी दयाळ तें तुवें तुज्या संवसारी मिसावांत प्रगट केलें आनी सदांच ती वळख बावडताक विंगूंक आनी तुजो मोग करूंक तुवें आमच्या जिवितांत तुज्या मोगाचो अनुभव दिलोय हें तुजें वर्तेपण नियाळतना सोमया आज आमकां पवित्र सभे मुखांतर तुवें दिवची शिकोवण तुवें दिवचो मोग आनी सांगातपण हर एक रितीन अनुभव करून बावडतांत मुखार सोमकोवंक आमी निर्धार घेता मोगळा सोमया आयच्या दिसा पवित्र सभा लिओ वर्तो लिओ पयलो हाचें स्मरण करूंक अवकाश दिता आसतना विशेष करून ताची जिणये चाल भावार्थाची वाट आमी नियाळटा पवित्र सभेच्या भोव कश्टांच्या काळार चरित्रेंत पाश्चात्य राज कोसळून येताना
आणि उदेंतीच्या पवित्र सभेत शिकवणेंत तक्रार उठिल्ल्या वेळार 440 मोगाळा सोमिया पवित्र सभेक ह्या वर्त्या पापाक मुखेली जावन दिलोय. पवित्र सभेची नितळाय उरोवच्या खातीर पापा लिओन थोडी कठीण मेटां काडी जय पडली. टॉम टू फ्लावियन म्हणले परिपत्र बरोवन क्रिस्ताचे एक व्यक्तित्व पण दोन सैमा देव सैम आणि मनुष्य सैम आटापची ही पवित्र सभेची स्पष्ट शिकवण ताणे उचारले. सोमिया खंयच्याचीच पर्वा करिनासतना बावार्थाक आद्यता दिवची बावार्थांत थीर जाल्ली आपणाची जिणी आसा आनी हो बावार्थ सांबाळचे त्या बावार्थान सगळ्या लोकांक एकवटीत दवरचे मुखेलपण म्हाका दिला आनी ती जबाबदारी खलतेपणान हांवें पाळूंक आसा म्हणलें. वळखून घेवन ह्या पापान खरी एक रितीन बावार्थ सांबाळलो. सोमिया पापा लिओन पवित्र सभेंत शिस्तेचें सुदारण केलें. ताणें ताका दिल्लो हुद्दो आनी जबाबदारी मोगाळा सोमिया ती खरेपणी तुजी जावन आसा आनी ती ताणें खरेपणी आनी विश्वासीपणी पाळूंक आसा म्हणलें मानून घेतलें. आनी पवित्र सभेंतय बावार्थांतय विशेष मोग ताणें दाखयलो. मागणें ताच्या जिवितांत प्रमुख जावंक पावलें. सोमिया बावार्थाची मेटान सडीत आनी सडीत रितीन तुजो तो मोग पासारचे हातेर जावन ताणें आपल्या जिवितांत घेतलें. सोमिया बावार्थाच्या जाणवायेन आनी क्रिस्तांवपणाच्या मोगान बरोवन ताणें दिल्ली सगळी मुखेलपणाची शिकवण अजून पर्यंत अपूर्व शिकवण जावन नावडल्या. तुजो कुरीस येसुमिया सर्व आशिर्वादांचो उगम सर्व कृपेचें कारण हाचे वरवीं बावार्थी अस्कत कांयत घटाय लजेंत महिमा मरणांत जिवीत जोडतात म्हणटा सालियो. वैसोमिया तुजो कुरीस हर एक रितीन आपल्या जिवितांत आशिर्वादाचें उगम म्हण ताणें घेतलें. सर्व कृपेन भरच्याक ताका तो कुरीस उपकाराचो जालो म्हण आपल्या जिवाचो अनुभव ताणें उपसारलो. आनी ह्या जिविता पयनार तुज्या कुर्साक वेंग मारून बावार्थी जिणयेंत तो घटाय दिता लजेंत महिमा दिता मरणांत जिवीत जोडूंक अवकाश करून दिता म्हणलें ताणें आपल्या जिवितांत अनुभव केले. मात्र न्हय एक पवित्र सभेचो मुखेली जावन खालतेपणान भावार्थ वेंगतेल्या हर एका लोकाक ते जियोवच्याक प्रेरण तो जालो. मोगाळा सोमिया आज ताच्या जिविताची चाल नियाळटा आसतना विशेष करून पवित्र सभेच्या भावार्थाच्या वाटेन तो भावार्थ सांबाळचे खातीर हर एक रितीन ताणें काडिल्लें तें दैरादीक मेट आज पवित्र सभा नियाळून आमकां ताच्या जिविताचें प्रेरण दिता. निजाकी सोमिया पवित्र सभेचें मुखेलपण घेवन भावार्थ सांबाळचें आनी विशेष करून हेरेतीक शिकवणे विरोध धैर्यान मुखेलपण घेवन मुखार समकोन पवित्र सभेचो भावार्थाचो खरो राखणो कसो ताणें आपली जिणी समर्पिली. सोमिया आज ह्या वर्त्या संतांचें स्मरण आमी करता आसतना हर एक रितीन आमची जिणी आमी नियाळटा. तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत आमची जिणी जियोंक तुवें आपयलाय. तुजो मोग तुजो सांगात अनुभव करून सदांच आमची जिणी मुखार समकोवंक तूं आद्यता दिताय. मोगाळा सोमिया क्रिस्ती भावार्थ म्हज्या जिणयेक तुवें दिल्लें वर्तें देणें. तो भावार्थ म्हाका एक उदार देणें जावन तुवें दिलाय आसता. त्या भावार्थान जियोंक म्हजे थंय
म्हज्या अस्कतकायेन बुडोवन हांव तुजे तावन पयस सरतना कणवळो आनी दयाळ तूं जालाय. म्हजे सरशीन तूं आयलाय. म्हज्या जिवितांत तुजें सांगातपण दिलाय. म्हज्या जिवितांत बरवसो जागयलाय. म्हज्या अस्कतकायेक लबदोन पातक्यांत मेळेपणांत बुडोवन आसलेल्या म्हाका निराशी जायना जावच्याक, कंगाल जायना जावच्याक, भिरांतेन बराना जावच्याक हर एक रितीन तूं त्या अस्कतकायेंत तुजें बोळ आनी सकत म्हाका दिताय म्हणलें दाखोवन दिताय. वय सोमया, ह्या वक्ता ह्या आराधना हांव करता आसतना विशेश करून सबार पावटी म्हज्या ह्या बावार्थी जिविताच्या पैनांत हांव चुकिल्ल्यो घडयो उडासाक हाडटा. सबार पावटी म्हज्या मागण्यांत आत्मीक आचरणांत निर्लक्ष्य हांवें केल्या. सडीत आनी सडीत वेळ मागण्याक बावार्थाच्या संगतींक हांवें दिवंक ना सोमया. अवकाश म्हाका आसलो, वेळ म्हाका आसलो. म्हज्या कामांनी हांव मेतेर जावन नातिल्ल्या वेळारी दुसऱ्यो संगती संवसारी संगतींक वेळ दिवच्याक हांवें प्रयत्न केला, शिवाय मागण्याक वेळ दिवंक हांवें केदींच चिंता पाटायिल्लें ना. सडीत आनी सडीत रितीनी संवसारी कुशलायेंक वळख जावन तुज्या मोगान बदललो तुजो मोग करचो व्यक्ती जावंक हांव चुकलां सोमया. कुटुंबाचो मुखेली जावन म्हज्या जिवितांत बावार्थाच्या संगतींक आद्यता दिनासतना कुटुंबांतल्या भुरग्यांक हेर सांद्यांक बावार्थाची देख दिवंक हांव चुकलां सोमया. सबार रितीनी मागण्याक आद्यता दिनासतना केवल म्हज्या चिंतपांनी आनी निर्धारान बदलेली संवसारी जिणी जियोंक हांव पावलां सोमया. मोगळा सोमया, सालियो व्हरतो तुज्या मोगा खातीर हांव डेलो. तुज्या मोगान बरोवन सदांच आपली जिणी जियोंक बावार्थाक साक्ष जावंक धैर्यादीक तो जालो. खंयच्याचीच परवा करिनासतना बावार्थाच्यो संगती सांबाळच्याक आनी ताका फावो तो मान आनी गौरव दिवच्याक ताणें आपणाक दिल्ली जबाबदारी पाळली. आज हे क्रिस्ती बावार्थी जावन म्हज्या जिणये पयनार समकोन हांव आसतना म्हज्या बावार्थी जिविताची जबाबदारी पाळोवंक म्हाका शिकय. बावार्थाच्या संगतीक मागण्याक आत्मीक आचरणाक निर्लक्ष्य करिनासतना मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावन तुजी कूड निरगत सेवन म्हजें आत्मीक जिवीत बळवंत करूंक म्हज्या बावार्थी जिविताच्या वाटेर अस्कतकाय सडीत प्रभाव घालिनासतना सर्व रितीनी बावार्थाक पयलो जागो दिवंक बावार्थाच्या संगती मारिफात म्हजी जिणी बांदून हाडूंक म्हाका तूं कृपा दी. सोमया, तुका हांव थानेला. तुजो सांगात तुजो मोग जोडूंक हांव आशेतां. तुज्या सांगातपणान म्हजी जिणी पवित्र जाता, बळवंत जाता, धैर्यादीक जाता. तो बावार्थ दृढ राखोंक आनी सांबाळोंक म्हज्या जिणयेंत जियोंक म्हाका साध्य जाता म्हणलें मानून घेवन म्हजी जिणी अर्थाबरीत रितीन बावार्थान जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. आपोस्तलांक तांचो बावार्थ दंडलेल्या वेळार मोरयेमाये मुखांत तांकां सांगाता एकवट आयलें, मागणें करूंक शिकयलें, बावार्थान दृढ जावंक शिकयलें आनी थंयसर पवित्रात्म्याची कृपा, पवित्रात्म्याची देणी तांच्या जिविताचेर वतून तांकां तुवें बळवंत केलें. आज मोरयेमायेच्या प्रेरणान तुजे सरशीन हांव आयलां. तुजे थंय एकवटून रावूंक हांव आशेतां. तुजो मोग करून बावार्थान दृढ जावन हे म्हजें संवसारी जिवीत सर्गींच्या त्या बापाक मानता तसलें जावन जियोंक हांव आशेतां. मोगणा सोमया, ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करतां. म्हज्या जिणयेंत म्हज्या जिणयेचो आसरो जावन सदांच तूं येताय.
म्हज्या जिणयेंत तुजी कृपा सदांच म्हाका लाभयताय. म्हज्या जिणयेंत खालतेपणान आनी तुजेर भावार्थ दवरनो ही म्हजें जिवीता पयन समकोंक तूं अवकाश करून दिताय. ह्या वक्ता सगळ्या म्हज्या जिविताच्यो करण्यो, सगळीं आयच्या दिसाची म्हजी कामां, म्हजी जिविता चाल, म्हजी योजना, म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांचें जिवीत, कुटुंबांतले कश्ट परिहार करूंक तुजो आदार हांव मागतां. कुटुंबांतली पिडा शिडा सर्व रितींनी तुज्या बळान सोसून व्हरूंक फूड करूंक म्हाका धैर्य दी म्हूण हांव मागतां. मोगळा सुमया कुटुंबांतल्या भुरग्यांच्या शिकपांत, युवासनाच्या फुडारांत आनी हर एक रितीन कुटुंबांत हजर आसच्या हर एका व्यक्तीच्या जिवितांत तुजो मोग सदांच भरपूर मापान अनुभव करून त्या मोगाक साक्ष जावंक, त्या बाबार्थाक साक्ष जावंक आमकां तूं कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण आमी ह्या करया. हर एक रितीन आमकां सदांच आदार दिवचो सोमी आयच्या ह्या सकाळींच्या वक्ता आमकां ताचो आदार दिवन आसा. ताची कृपा आमच्या जिविताचेर वतून आसा. ताची बेसव आमकां तो पाठयत आसा. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया आमी गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E47 पेज 135. सोमया म्हज्या तुका हांव तानेला. तुका हांव तानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावंक म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन वसो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन वरसो. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर. तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या
तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आमच्यो गरजो आनी ते सावाय ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. विशेष करून जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजरगां दितात. तांकां आमी जल्माचो हार्दिक शुभाशय पाठयता आसतना विशेष करून तांच्या जिविताचेर देवाचे आशिर्वादा मागया. 33rd बर्थडे डेन्झिल कुटिनो. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता कॅनल डेसा दुबय. देवाक अर्गां दिता शेरील फुर्टाडो बेंगळूर टावन. खासदाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दिता 18th वेडिंग एनिवर्सरी फ्रांसिस अँड प्रिसिल्ला डिसोजा फजीर. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासून आमची भाव भयणी देवाक आजरगां दितात. देवाक अर्गां दिता गॅविन डिसोजाच्या बऱ्या भलायके पासून आनीश हर एक रितीन आपल्या आवय बापायक बरी भलायके फावो केलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता आनीश. हर एक रितीच्या आशिर्वादां आपल्या जिवितांत जोडलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा. सर्व आशिर्वादां पासून जुलियाना डिसोजा आनी कुटुंब. आपल्या पुता डॅरिल आनी सुनेक जानिसाक एक भुरग्याचें देणें फावो केल्लेल्या पासून देवाक अर्गां दिता शार्लेट आनी मॅक्सिम डिसोजा. आपल्या जिवितांत जोडलेल्या आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दिता रोशन मेंडोन्सा. जिवितांतल्या सबार आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दिता प्रिन्सन कार्डोजा उडपी. बरें काम बरी भलायकी आनी बरें कुटुंब दिलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता लॅरसन. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचें म्हणलें समजून घेवन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार उसारता. फुटबॉल टिमांत सिलेक्ट जावचे पासून देवाचो आदार मागता आर्या डे साकालातूर. बऱ्या भलायके पासून देवाचो आदार मागता जेडन लुवीस उडपी सांतेकट्टे. तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन ह्या म्हयन्यांत दैवीक विनवणेकारां पासून आनी दैवीक सहावा वरेड्या पासून आमी विशेष करून मागता तांचो वेळ तांचें जिवीत ह्या रेतीर मंदिरान विविध गरजां पासून विविध व्यक्तीं पासून मागोवंक आनी सर्व रितींनी हांगासर जावच्या आत्मीक कार्यांनी आदार दिवंक ती वापरतात. तांचेर सर्वेस्पराचो आशिर्वाद विशेष करून आमी ह्या म्हयन्यांत मागता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी सस्नाचो विशय मागता. For the souls in purgatory, suffering and needy souls, Bettina D'Souza, soul of Eugene Matthew Patravo, soul of Frederick Castellino, Valencia, for all born babies in purgatory and हर एक अंतरलेल्या भाव भयणी पासून देवा सस्नाचो विशय मागता अश्विनी लोबो बॅरिन. souls of Hilary D'Souza and Severin D'Souza Thane, soul of Benedicta D'Souza and Francis D'Souza Nirmarga, soul of Cecilia and Flora Pereira Brahmavar, soul of Rose Fernandez and Dulcin Sequeira, soul of Leo Oswald and Mervyn Sequeira, soul of Father Willie D'Souza Bellman, soul of Lena and Boniface Cyril Tauro, soul of Alex Lobo Kinigoli, soul of Magdalene Sequeira, all departed souls in the family by Anish, all departed souls in the family by Valerian De Silva and family, for the soul of Pascal Appi and Cosses De Silva, soul of Violet Fernandez Nerude, soul of Petty Cardoza Curla, soul of G.P. Rego, soul of Monto Albert D'Souza and Cecilia D'Souza Nirmarga, soul of Alice Sequeira and Benjamin Sequeira, departed souls in the D'Souza family by Wilma Mendonça,
soul of Emmanuel and Monty Rodriguez Baindur, soul of Bonaventure and Mary Pereira Kulshekar, all souls in purgatory by Ansilla Suarez, soul of Father Jerome and Alice and John D'Souza Suratkal, soul of Reverend Father Monsignor Jerome Fernandez and Sister Berkmans, soul of Peter Joseph Fernandez Kulshekar, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमकां सांगात दिता, धैर्य दिता, बळ दिता म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद जोडच्याक आमी तयार जावया. हांव मोंती लोबो बेंगळूर टावन अर्गान तुका जेजू होगळाव तुका जेजू जय जय जेजू हालेलुया. हांव पयल्या सुवातेर अर्गान दिता ह्या इन्स्टिट्यूशनाक घेतलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका आनी म्हज्या पतीक रतनाक हें दुसरें घर जावन आसा. रतन ताच्या घोवाचें नांव आयला पळय तो. केदाळे येता हांगासर. व्हेरी गुड. केदाळे हर एका म्हयन्याक म्हणलें बरी तो येता. हांगा येवन आमकां मस्त बरेंपण जालां. म्हाका म्हज्या धुवेक हांव पयल्या सुवातेर अर्गान दिता देनिया देवाक तें UK गेल्लें. तें गेल्ल्या दिसांत ताका हांवें देवाच्या हातांत हांगा येवन ओपसून दिल्लें आनी आतां ताका बरें काम मेळोन काम मेळच्या खातीर हांवें लास्ट टायम मागल्लें. आतां ताका काम मेळोन खाली काम मात हांवें विसरलें जाल्यार देवान ताका सगळें फावो केलां. कामान थंय जेवण आनी सगळें फावो केलां. हाजे खातीर हांव अर्गान दितां. म्हज्या घोवाक मस्त बरेंपण जालां. एवरी टायम येतात तो आनी आमी हांगा येवन कशें देवाचें उतरा प्रमाणे जिवचें म्हूण आमी शिकल्या. हर एक बटी मिसाक वेता जाल्यार आमी सारक्या तरान तें पात्र घेवंक जायना. हांगा येवन देवाची स्तुती करून स्पेशली ह्या रिट्रीटेन म्हाका बायबला विशयांत पवित्र ग्रंथा विशयांत शिकतना हर एक विचित्र अणभव जालो. हाजे खातीर हांव धन्य देवाक अर्गान दितां. देव हांगा आसच्या सर पाद्रापांक म्युजिशनांक रांदा करतेल्या सर्वांचेर देव तो सोबेसांव घालून दी म्हणून मागतां. आनी सगळीं तुमी येया. आयिल्ल्या उपरांत हांगा येवन एक बटीन तुमी रावशात जाल्यार तुमकां दैवीक अणभव जाताना खंडीत तुमी मागीर येवचें सोडचें ना. म्हाका तशें जाता. आतां हांव आयलें, आतां फाटीं गेल्यार आनी नेक्स्ट टायम केदाळे येवचें दीस मेजून केदाळे येवचें. केदाळे रजा घालची, कशी रजा घालची म्हणून चिंतून आसता. तुमी सगळीं येया आनी हो दैवीक अणभव तुमकांय जातलो, खंडीत जातलो आनी तुमी मागल्लें खंडीत मेळटलें. आनी हांव म्हाका खालें जाय जाल्यार म्हजें पयलें हांवें मागचें देवा कडेन आनी मागीर कालें करचें की म्हळ्यार हातूंत गुगलांत वचून म्हाका असलें जाय देवा म्हणून एक रिक्वेस्ट घालचें. ती रिक्वेस्ट दुसरे दिसा सकाळीं पाद्राप वाचच्या पयलें म्हाका ती मेळोन आसता. म्हजे धुवेक केदाळे मम्मा म्हाका अशें जाता, मम्मा म्हाका तशें जाता म्हणून सांगता. हांवें सांजेर ताणें सांगलें जाल्यार सकाळीं पाद्राप सांगच्या प्रमाणे 6:30 म्हाका फोन येता. यो कालें जालें कोण मम्मा कालें जालें गोत्तू ना. रातीक न्हिदरली, सकाळीं म्हाका घाम आयलो मम्मा, हांव हुशार जाली म्हूण म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताळये पेटोवन देवा गर्ग आनी होगला दिया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हांव सिंथिया फेर्नांडीस बेलतंगडी वाराड्याच्या नाळा फिरगजे तावन आयलें. हांव संतानमय शारोतेनी आमची आनी SVD पाद्राबाणींत आमची इगर्जेन आमकां विगार आनी पुरो आमची सेवा करनासात. त्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच हांव आयिल्लें म्हज्या बाया खातीर आयिल्ली. हांव ती 5 म्हयन्यां खातीर गांवाक आयिल्ली. कित्याक म्हळ्यार येताना व्हीलचॅरा मुखांत आयिल्ली ती फ्लायटार. कांय हुशार नासली पूण येवन जाल्या उपरांत तिका बरोसो आसलो देवाचेर. पूण तिणें सांगलें रेतीरेक या गो पुता, आमी हुशार जाल्ल्या उपरांत म्हाका एक रेतीरेक वसाचें म्हणून. पूण सोनवाराच्या एका रेतीरेक आयिल्ली. पूण ताच्या उपरांत तिका तिच्या काळजांत बगलें म्हाका वस्ते रेतीर करिजेत्त म्हणून.
पूण तिच्या वत तयार म्हणून पूण म्हाकाय देवाच्या देवबिरांतेन म्हणून हांव आयिल्लें आपोवनान तिका. तरी आतां तिची भलायकी मस्त बरी आसा आनी तिका देवाच्या कृपेन देवान भरलां. जेजूची कृपा आनी पवित्रत्म्याची मजत तिचेरी वाडल्या आनी म्हजेरी वाडल्या. आनी म्हाका म्हजी मोत मस्त जडाय भोगताली. कित्याक म्हळ्यार 1000 राटावळी तकलेन दवर नासताली हांव. पूण देवाच्या उतराचेर कितें सकत आसा म्हणून ती कळ्ळी. आमच्या कुटुंबान ती आमकां आशिर्वादांनी भरलां. त्या खातीर हांव ती आशिर्वादां समेस्तां थंय वांटून घेवंक ह्या जाग्यार येवन देवाक अर्गां दिलीं आनी देवाच्या कृपेंत हांव वाडोवन आसा. देव बरें करूं. ये 12 पेज 19. वेदी भोवती आयल्या सांगात आमी जमल्या तुजी महिमा गाता सोम्या आमच्या. तुका आराधन करता तुका दिन वाजता राया सर्गा संस्राच्या. बगसाणे आजला भय संत सामका पाटय ती तुजी सासाय बापा आमच्या. आमी तुका पातयेता तुजेर बरवसा मग तुजो करता बापा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी संगात आज जमल्या आसता. विशेष करून बावर्थांत दृढ रावोंक आनी त्या बावर्थाक साक्ष जावन आमची ही संवसारी जिणी जियोंक सोमी आज आमकां आपयता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना पवित्र सभा आमकां साली आवरतो हाचें स्मरण करून बावर्थां खातीर ताणें समर्पिल्लें आपलें जिवीत निहाळोवंक आमकां उलो दिता. खरी एक रितीन हेरतीक शिकोवणे विरोध आनी बावर्थ सांबाळच्या वावरांत पवित्र सभेचें मुखेलपण घेवन आपली जिणी ताणें समर्पिली. तेच परी आमी क्रिस्ती बावार्थी जावन तें पवित्रपण सांबाळूंक सोमी आमकां आपयता. सबार पावटी हें पवित्रपण सांबाळचें जिवीत जियोंक चुकल्या खातीर देवा कडचें मोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर. सोम्या काकूळट कर. Krista kaklud कर. Krista kaklud कर. Somia kaklud कर. Somia kaklud कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा जेजून नेमलेल्या तीर कडपाचेर तुजी पवित्र सभा तुवें स्थापल्याय. येमकोंडाचे पदवेक तिचेर जैत व्हरूंक तूं केदीन सुदिनाय. तर भगवंतली हांव श्रेश्ठ गवळ्याचे विनवणेन तिका तूं तुज्या सतांत घट सांबाळ आनी संवसारांतल्या अडखळी मदें तुजी शांती तिका निरंतरी भोगूं दी.
आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. जानवायेच्या पुस्तकाचो आराम. पृथ्वीच्या अधिपतीनो नितीचो मोग करा. प्रामाणिकपणान सर्वेस्पराचें ध्यान करा. साद्या काळजान ताका सोदा कित्याक ताची परीक्षा करिनान तांकां तो मेळटा. ताचेर आपलो विश्वास सांडिनान तांकां तो आपली वळख दिता. खोटी चिंतना मनशांक देवातावन वेगळो सरूंक लायतात आनी परीक्षेक लायलेली ताची पदवी मुर्खाक लजे घालता. खोटो येवजण्यो करतल्या आत्म्यान जानवाय रिगाना. पातकाक लबदल्ले कुडीन ती वस्ती करिना. कित्याक शिक्षण दिता तो पवित्र आत्मो कापाडपणांतावन फळटा. मूर्ख चिंतनांतावन पयस रावता आनी अन्याय करतना फाटी सरता. जनवाय मनशाचो मोग करता तो आत्मो तरी देवनिंदा करतल्या मनशांक ताच्या उतरांक लागून केस्त लायनासता रावची ना. कित्याक देव ताच्या गुपीत चिंतनाचो साक्षी. ताच्या काळजाची तो तपासणी करता आनी ताचे हर एक उतार तो आयकता. कित्याक सर्वेस्पराच्या आत्म्यान सगळी पृथ्वी भरल्या आनी जो सगळें सांबाळता तो उसारलेले हर एक उतार जाणा. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. ससनीक जिविताच्या वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केल्याय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केदाळां बसतां केदाळां उरतां तें तूं जाणाय. म्हजे मतीन ती चिंतना पयस जावनूच तूं पारखिताय. हांव चलूं वा न्हिदूं तें तुका कळटा. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. म्हजे जिबेर उतार पावचे आदीं तूं सर्वेस्परा ते मुळांत हांव जाणाय. फाटल्यान मुखल्यान म्हूण म्हाका तूं वेडो घालनासाय. तुजो हात म्हजे वयलो काडिनाय. असले जानवायेक म्हजे गिन्यान पावना. ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापोवंक जायना. ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुज्या आत्म्या लागसो खंय म्हूण पयस सरून वचूं. तुज्या मुखा मळांत हांव खंय म्हूण पळोवन धांवूं. सर्गार सोडून वचून जाल्यार थंय तूं आसाय. पाताळान वचून निदान जाल्यार थंय तूं आसाय. ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. आरुणाचे पकाटे लावन उदेंती कुशीन उपोवन वचूं. सगोराचे पेले तडीर बिडार करूं जाल्यार थंय पर्यांत तुजो हात म्हाका चलयता. तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता. ससनीक जिविताचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. हालेलुया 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 हालेलुया. मळबाच्या नेकेत्रा बरी संवसारांत तुमी परजळतेल्यात. जिवीत दिता तें उतार तुमी उबारण धरतेल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक सांगले मनशाक पातकांत पडचे संदर्भ सदांच आसात. पूण ज्या मनशा वरवीं ते येतात ताका हाय काटा. ह्या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातकाक कारण जावचे प्रास तसल्या मनशाच्या गोमट्याक एक दांत्याचो फातर बांदून ताका दर्यांत उडयल्यार ताका चड बरें आसलें. तुमी मात्र सत्रायेन रावा. तुजो भाव सूख करीत जाल्यार ताका बूद सांग. सूख वळखत जाल्यार ताका बक्षी. दिसाक 7 फावटीं तुजे विरोध सूख आदारन 7 फावटीं तुजे लागीं पाटी येवन आपणाक बक्षी म्हणत जाल्यार तुवें ताका बक्षी जाय. एक फावटीं धर्मदूत सोमिया लागीं म्हणाले आमचो भावार्थ सडय. सोमियान तांकां सांगलें एक ससवाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून काडन दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जातें आनी तो तुमचें उतर आयकतो.
देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, एक ल्हान भुरगें आपल्या आवय बापाय थंय विशेश करून विश्वास दवरता आनी ती पातयेणी ताका आसा की म्हजी आवय बापाय म्हाका संरक्षण दितात, सर्व रितींनी म्हाका गरज आशिल्ल्यो संगती पाठयतात म्हणलें तें भुरगें पातयेता. तेच परी आयच्या दिसा भावार्थ आमकां आमच्या जिवितांत देवान दिलेलें वर्तें देणें आनी तो भावार्थ सांबाळचें. त्या भावार्थांत आमकां रचलेले आनी आमकां निरंतरी पोसच्या देवाचेर पातयेणी दवरून विश्वासीपणान मुखार समकोवचें अदीक गरजेचें. त्या खातीर जेजू आज हर एक रितीन एक सांसवाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार खंयच्योय संगती करूंक तुमकां साध्य जाता म्हणलें तो स्पश्ट करता. त्या खातीर आमचो भावार्थ चडय म्हूण शिसांनी विचारलें आनी त्या वेळार ही जाप जेजून तांकां दिली. साबार पावटी जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींनी, जिविताच्या मेटामेटांनी अडखळी उदेतना, कश्ट येतना असल्यो संगती आमच्या जिवितांत उदेतात. भावार्थ आमचो दंडळटा, भावार्थांत आमी दुबावता. सोमी आमचे संगी आसा म्हणलें पातयेवन जियोवंक आमकां कश्ट जाता. आयच्या दिसा एक सांसवाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार खंयच्योय संगती करूंक साध्य आसा म्हणली जेजूची बासवणी आमी घेवया आनी सोमयाच्या मोगान सदांच भावार्थांत दृढ जाल्ले, भावार्थांक साक्ष दिवचे क्रिस्ती पाटलावदारी आमी जावया. आमेन. C20 page 102. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्की पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुझे दुलोब मुखामोळ तुझे पवित्र सभेचेर परसोडून दी आनी तूं सुतीचें जिवीत चलय अशें आमचे गोवळी तुका मानतात असले जावं आनी तुजो हिंड सगळे कडेन वाडत सुदारत वचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या इसव्यासो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत लिया वर्तो तुझ्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोक तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यानूच वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेश परतो सर आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगीं तुका जय, ओ सगीं तुका जय, ओ सगीं तुका जय
जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय उंसगीं तुका जय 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 उंसगीं तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच तांणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Bavart so good pargatuya Jesu melo Jesu जीवन साला Jesu नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनत जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान सुजेतीचो पती भगवान धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सालियो वर्तो साधार्नोल जॉन्सन जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसपीडी मार्तिरां संगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजूताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोमियाची शांती सदां काळ तुमची सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकां शांती दियात देवाचे शली संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या प्रेमचे म्हाका फोन पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. बापा सर्गींच्या जेवणान तूं पोसताय ते तुजे पवित्र सभेक सदां तूं राख आनी चलय. शाण्या आनी दिरादी कोवळ्या खाल तुजी सेवा करूंक ती स्वतंत्रकाय मेळो आनी आपलो भावार्थ ती अखंड सांबाळो. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. मोगाळ भवन आनी भयणीनो दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. ह्या दिसांनी विशेष करून कन्नडा रेतीर आनी कोंकणी सुटकेचे रेतीर जावचे आसात. हर एक रितीन आत्मीक बरेपण जोडच्याक हांगासर जायतो लोक येता, मागण्यांत वंटिली जाता आनी बरेपण जोडता. त्या खातीर मुखल्या दिसांनी नोव्हेंबर 13 तावन 16 तारखे पर्यंत कन्नडा भाशेंत विशेष रेतीर आसा. नोव्हेंबर 20 तावन 20 आनी 3 तारखे पर्यंत कोंकणी सुटकेची रेतीर आसा. नोव्हेंबराच्या 20 आनी 8 तारखे तावन 30 तारखे पर्यंत काजारी जोड्यांचें संमेलन आसा. ह्या विशेष रेतीरेंनी वांटेली जाया आनी तुमच्या जिवितांत बरेपण जोडा. जी कोण रेतीरेंत वांटेली जातात तांकां आमी सगळीं मेळोन तांचे पासत मागया. ह्या रेतीरेन यशस्वी जावन हर एक रितीन आत्मीक बरेपण जोडूंक जायत्या लोकांक देव फावो करून दी म्हूण विशेष करून आमी मागया. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F9 आमचो जळ्ळो उसवाड आमचो फांको तैरान आमी भरून पगट्या क्रिस्ता शांती पासत वावरून नीती पास झुजून संत सगळ्यान हाडून जावया साक्ष मोगाक. जेसू तो आमचो आधार मोगान तूं आमकां सांबाळ कृपेन सोर आमी आसो जियेशें कर सदां काळ. मोगाळ पुत्रा सवे आंकवार मरी आशीर्वाद दिवं आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.